मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आवेसूर 11 वोड 16 ते 19. ही आतांची पिंडकां कोणाक म्हूण हांवें सोर करची? मैदानार बसून रावलेल्या भुरग्यांच्या खेळा पोंगडा सारकी ती. आपापल्या पोंगडाच्या वांगड्यांक ती अशी उलो करतात, आमी तुमकां नाचपाचीं संगितां वेणूचेर वाजयलीं, पूण तुमी नाचले नात. आमी तुमकां विलापाचीं गितां गायलीं, पूण तुमी रडलीं नात. तर जुआंव जेवण तशें पिवण चाकिनासतना आयलो आनी लोक म्हणटा, ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत खावन पिवन आयलो आनी लोक म्हणटा, हो आसा पोटयो आनी बेबदो, दोन वसुलदारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट. तरी देवाचे जाणवायेचीं कामां तिका साक्षी दितात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमेन.